जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातही वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातही वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर देखून जागृत रावा. तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हणून तुमी नेनात. सदांच सहर येताक मेळोंक तयार आसच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. ह्या काळार आमच्या समाजांत आमी पळयता काजां जाल्लीं थोड्याच दिसांनी थोड्याच म्हयन्यांनी थोड्याच वर्सांनी डायवोर्स जातात. पूण पयलें नातलें. तुमचे आवय बापाय डायवोर्स जाल्ले, तुमची आप वडली मागीर डायवोर्स जाल्ली, तुमचो पंजो पणजी डायवोर्स जाल्ली. कित्याक जावना ते म्हणलें सवाल आमकां साजम विचारया. कित्याक तांच्या काळार आमच्या पंजा पणजीच्या काळार या तांच्या पंजा पणजीच्या काळार या आमच्या मालगड्यांच्या पुर्वजांच्या काळार वेगळा साऱ्या डायवोर्स कित्याक नातलो? कित्याक खंयची स्त्री खंयच्याय दादल्या लागीं काजार जातली की? खंयचोय दादलो खंयच्याय स्त्रिये लागीं काजार जातालो की? कोणा लागीं ती लग्न जातली? लग्न जावच्या पयलें सैरीक सोदतना कसली सैरीक सोदतली? मालगड्यांचें एक पद आसा जाणात की तुमी? माय म्हणटा ती शेगुणाची सून. रातलें पद. सैरीक सोदतना कितें पळयतले? देखूनच भाव भयणीनो ताचो संबंध थेर उरलो. पूण आतां कित्याक उरना? आतां कित्याक उरना? कितें पळोवन लग्न जातात, काजार जातात. बायले सोबाय पळोवन, एग्रेसकाय पळोवन, कितलो दुडू जोडटात तें पळोवन, कसली पदवी हुद्दो आसा तें पळोवन, खंयसर रावतात म्हणलें पळोवन, म्हणजे घरां पळोवन, तांचे कडेन आसलें वाहनां पळोवन, बँक बॅलन्स पळोवन, कितलें भांगार आसा म्हणलें पळोवन, मात्र न्ही कितलें शिकल्यांत म्हणलें पळोवन. पण आज गरजेचें कितें? एका होरेताक एक कसली होकाल गरजेची. हेच्या पयल्या वचपान आमकां कळटा देवभिरांतीची. दोगांय देवभिरांतीची वय जाल्यार ती देवभिरांत तांची दोगांयची हें कितें जाता? तांचो संबंध सांबाळटा. मात्र देवा कडेन तांचो संबंध सांबाळटा, एकामेका लागीं तांचो संबंध सांबाळटा. देखून तेसलोनिकाकारांक बरोवन अवस्व 4 वळी 1 ते 8 वयर कितें बरयलें ना थंयसर सांत पावल आमकां 17 दिता आनी सांगता देवाक मानवता ती साल. देवाक मानवता ती साल कोण जिवन आसा तांकां सुद्धा न्ही मनशांक मानवाची साल. देवाक मानवाची साल कोण जिवन आसा तांकां सोदा. जिने सांगाती जावन या सांगातीन जावन ह्या तुझ्या या संसारी जिवितांत खंयच्याय संबंधांत
ह्या विशयांत एफएस घरां बरोवन सांपोलान बरें हेंकन सांगलां आवस्वर 5 वळ 3 तावन आमी आयकूया 3 तावन 10 पर्यंत उपरांत 15 तावन 17 पर्यंत एफएस घरां बरयल्या पत्रां आवस्वर 5 आनी वळू 3 तावन 10 ऐका. देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमचे मदे देवाची भुरगीं म्हणल्या तुमचे मदें व्यभिचार व्यभिचार कसली नापसंद साल नापसंद साल वा अपस्वाद अपस्वार्थ हांची सावळी पर्यंत आसा म्हूण आयकूंक मेळना जावं. सावळी पर्यंत आसा म्हणून आयकूंक मेळना जावं म्हणटा. कोण हा ती वास परत्यान देवाची भुरगीं म्हणलेल्या तुमचे मदे देवाची भुरगीं म्हणटल्या तुमचे ते देवसाच्या भुरग्यांक ते आसा आसूं दी. आमी कोणाची भुरगीं म्हणल्यार आमकां विचारया. आमी देवाची भुरगीं वयत तर कितें आसूंक जाय आमचे मदें व्यभिचार व्यभिचार कसली नापसंद साल आसूंक नजो वा नापसंद अपस्वार्थ. साल आसूंक नजो. वा अपस्वाद आपस्वार्थ म्हळ्यार जणांनी ग्रीड म्हणटा आमी इंग्लिशान हांची सावळी पर्यंत आसा म्हूण सावळी पर्यंत आसा म्हणून आयकूंक मेळना जावं. आयकूंक मेळना जावं. आजी सटलां भाव भयणीन. मुखार ऐका आनी कितें सांगता तो हलकी उतरां हलकी उतरां सदील उलोवणे सडील उलोवणें दोड्या अर्थाची तारीफ आनी दोड्या अर्थाची तारीफ असले सकट तुमकां साजले न्हय. देवाच्या भुरग्यांक सहज जाल्लें न्ही. हे सगळे सोण देवाकर स्तुती करा. हे देवाच्या भुरग्यांक सहज जाल्लें न्ही. कसलें पळय देवाक सहज जाल्लें न्ही. परत्यान वाचती वळू हलकी उतरां हलकी उतरां म्हळ्यार हेरांक हल्क करून उलोवची उतरां सदील उलोवणे आनी लूज टॉक म्हणटा आमी. सडील उलोवणें बुरशें उलोवणें गलीज उलोवणें पोस्टे उलोवणें बासकाळ उलोवणें आनी दोड्या अर्थाची तारीफ दोड्या अर्थाची तारीफ. असले सकट आज तुमकां भायर मनशां लागीं तूं उलयल्यार तांच्या हर एका उतरांत दोडो अर्थ आसा. देवाक मानवाची साल आमी आदारता तर खंडीत जावन होरेत आसा आमकां भितर घेवंक अवकाश आसा. देखून आज त्या दिव्यांत तेल म्हळ्यार कितें ही बरी साल. त्या दिव्यांनी तेल म्हळ्यार कितें उजवाडाक संबंद जाल्लीं कामां देवाक मानवांचे हर एक. देखून मागीर आमी तो नियाळ करतना एक मतीन दवरा. खाली कितें म्हणटा ते लिटरली म्हणटा आमी इंग्लिशान म्हळ्यार बोरेलां देखून व्हंकल्यो होरेत तशें म्हणची ती नाका. आमचे मदें तसलें उलोवणें दुर्सोणें ह्या अणकाणी ह्या कितें म्हणटा ओडल कितें वाचलें ती ताचे पयलींचे 2 शब्द हलकी उतरां आनी सदील उलोवणे सडील उलोवणें दोड्या अर्थाची तारीफ असले सकट तुमकां साजले न्हय. सहज जाल्लें न्ही. देखून हांगा मागण्या कायल्या उपरांत फाटी येताना हसोन खेळोन जोक सांगून थोड्या अर्थाचे कितें उलोवन वचनाकात. येतात म्हणून सांगना न्ही. काजाळा कोणी आसात एकलो आसात हांगा ते गपचूप हांगा तांचे तोंडी हे उक्तें जायना. भायर गेल्ले म्हणटाना तुमी चूप रावाचे तांणी मागीर तुमकां लेक्चर दिवंक सुरू करतात ना. कितली सत्राय घेवंक आसा पळया. आसचें न्ही आनी कितें आसचें न्ही. व्यभिचार वा पोस्टेपणां धरतेल्यांक तशेंच कोट्या तुरायांक लब्धल्यांक कोटी तुराय एक तराची बोंब्या पुजा. आतां व्यभिचार म्हण कित्याक सांगलां. एका दादल्यान आनी स्त्रियेन तांच्या संबंदांत व्यभिचार आदारला तर ती अविश्वासी वय मू. तशें आमच्या आत्मीक जिवितांत खऱ्या निसा देवाक आमी समर्पीत जाल्ल्या नंतर आमी देव न्ही जाल्ल्या कडेन संबंद दवरता तर व्यभिचार तो आत्मीक व्यभिचार. हांगा जेजूची स्तुती करून जेजूक महिमा दिवन जेजूक कोड विकून आमी घरा वचून हे पळय देगेक दवरता आनी आमच्या पुर्वजां जावन आयिल्लें तेंच काण घेवन आमी परतून मुर्त्या मुखार सरपडटा. तो आत्मीक व्यभिचार. साबार जाणांक कित्याक कळना. तुमी सगळो पवित्र पुस्तक वाचा. जेरेमिया परतान सांगता तुमी रुखा कडेन व्यभिचार आदारला तुमी त्या खंयच्या मुर्त्यां कडेन व्यभिचार आदारला म्हणल्यार अर्थ कितें. देवाक विसरून त्या मुर्त्यांक तांणी देवकन घेतल्यात रुखाक देवकन घेतल्यात आनी जाग्यांक देवकन घेतल्यात सांतांक देवकन घेतल्यात आनी कोणाक ती देवकन घेतल्यात. देखून देवाच्या भुरग्यां मदें अशें आसूंक नजो. पोस्टेपण आनी कितें म्हळें. तशेंच कोट्या तुरायांक लब्धल्यांक कोटी तुराय एक तराची बोंब्या पुजा. कोटी आतुराय म्हळ्यार कितें. हांगा बरें करून आमी सकाळीं आरतां 4 वरां मातसो बरें करून मागणें केलें गायन केलें आराधन केलें बरें करून पवित्र बलिदानांत आमी भाग घेतलो. भायर वेताना आमकां संवसारी आशा आतुराय आनी
क्रिस्ताच्या आणि देवाच्या राज्यान वांटो मेळचो ना म्हूण तुमी जाणा जाया. म्हणजे संसाराचो मोग केल्ल्यांक क्रिस्ताच्या राजांत वांटो आसचो ना. हाच्या पयलें जायते सांगला आमी संवसाराक जेजून तुम्हाला संवसारांत आसा मागीर संवसाराचे न्ही तेय संवसारांत आसात पूण संवसारांतले तांकां काड म्हूण मागीना पूण तांकां देखून आमी संवसाराचे जावन जियेता तर देवाचे उतारा सांगता आमकां सर्गीच्या राजांत जागो आसचो ना. आतां सर्गीच्या राजांत जेवणा बसाचें जाल्यार संवसारी जेवण आमी पयस करी घरा जेवचें म्हूण सांगना. संभ्रम आचार आनी पेस्तां परबो हाजे पयलीं कितले पट्यान सांगलां. पेस्तां मारचीं सोडा, सोरोपियम बेबदेव जावचें सोडा. जावं पुरो संवसारांतलो लोक तुका गांवांत वळखता, राज्यांत वळखता, देशांत वळखता, गाल्फांत वळखता, सगळ्या संवसारार वळखता. पूण संवसार तूं सांडून वेताना थंय तो म्हणटालो तूं कोण हांव नेना. एफेस घरां पयल्या पत्रां मुखार वास आवसवर 5. ह्या विशयान कोणी मनीस फोकोळ उतरांनी तुमकां फटयना देखून जावं. पोकळ उतरांक तुमी काल जायनाकात बाबा. पोकळ उतरां कांय तातूंत सारनातलीं उतरां उडोवली सांगलें न्ही बायलें सरल मात तुमकां दितात त्या मनशा विशयान तिके सत्राय घेया म्हणटा देवाचें उतर. सभाज खाली बायलें सरल मात धर्माचें सरल, जातीचें सरल, संस्थेचें सरल, तांच्या सभेचें सरल मात्र तुमकां दिवन त्या सरलान तुमकां दवरलां तर भितर किरल ना जाल्यार हांव सांगलां टळ्ळू पल्लू बोंडून आसतना पुस्कू बित्तिज्जी म्हणटात तातूंत. बित्तिज्जन देना बित्त बित्त इंच ना पूण येता हेंचे येता वयर येता. देखून देवाच्या उतरांत कितें सार आसा तो आमी आपणायचे. देवाच्या उतरांतलो सार न्ही बायलें सरल. देखून पोकळ उतरां सांडा. हाचे वरवीं देवाचे उतर पाळी नातलेल्यांचेर देवाचो क्रोध देंवता. पळया न्ही आज आमी भाग्यभाव मेळून आमकां परत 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 देवाचें उतर आयकूंक मेळटा. शुक्राच्या सणच्या हांगा आयिल्ल्या वेळार जावं पुरो वन इन क्रायस्ट ग्रुपांत सकाळीं जावं सांज म्हणसर मात्र त्या युट्यूबार आमी कशी वेल्यार मात्र तें पयस पुस्तक तुका म्हाका आमकां वाचूंक दिलां आनी वाचूंक कळटा वय मग कळटा की ना. दोळ्यांक दीस दिल्या की ना, कानाक आयकाशें केलां की ना, तोंडाक उलयशें केलां की ना, हातान तें उखोवन धरिशें केलां की ना, पांयांनी चलोन हांगा येशें केलां की ना. भागी हावी सुवार्थेंत उसवाड आसलो तो तुमी पळयना म्हणून संवसारचो अधिपती कितें करता वय आपल्यो शिंत्र्यो खेळटा. पूण तुका आनी म्हाका आमकां तें उतर आयकोवचें भाग जोड दिला. आयका सुवार्थ सोजवाड तांणी पळयना. सुवार्थ सोजवाड तांणी पळयनाय म्हणून ह्या संसाराच्या अधिपती ह्या संवसाराचे अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती तांच्या अविश्वासी मोती केल्यात. कुरड्यो केल्यात. पूण तुका आनी म्हाका आमकां सुवार्थेंत असलो उजवाड जोडूंक आसपाव केला. ह्याच्या उतरावर आज आमी कितलो उजवाड जोडला म्हळ्यार आत्मीक उजवाड म्हणजे तुज्या कुडीच्या दोळ्यांचो उजवाड न्ही आत्मीक उजवाड. आज देवाचें उतर वाचतानाच तुका कळटा कितें बरें कितें वायट, कितें सारकें न्ही, कितें देवाक मानवता कितें देवाक मानवा, कितें देवाक संबंद जालें कितें देवसारा संबंद जालें, कितें हांवें स्विकार करचें कितें हांवें स्विकार करूं सारकें. आतां फाटीं येवन वाच एफेशियन्स. तसल्यांचे मेळीन तुमी मेळा नाकात. देखून तूं पळया न्ही तसल्याचे मेळ्ळीन तुमी मेळा नाका तितलें तांकां तांचेतल्याक सोडा. जायते कडेन पावल सांगता तसल्यांचे मेळ्ळीन तर तुमी मेळा नाका. एका काळार आमी त्या मेळांत आसल्यार तांचे सांगत आसल्यार इश्टगतींत आसल्यार आपशें ते आमकां वाडटात की ना खंडीत वाडटात. आज ह्या संवसारी इश्टगते वरवीं संवसार पाड जाला बाबी. एक गँग वार कशें आयलां, गँग रेप कशें आयलां सांगा. संवसाराची इश्टगती वरवीं पयलें बरें आसलें कितें गरजेचें उलोवन येतालें तितलेंच. ह्या जेजूनच म्हळां कोण आमी वचत जुवाच्या वांजेलांत आनी हांव स्वर एक वळ तेरा कितें म्हणटा ती जल्माल्ली रक्ता मासा वरवीं न्हय कशी ऐका ती जल्मली न्हय रक्ता मासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं पगार देवा वरवीं देवा वरवीं जल्माल्ल्या सवय तुजो म्हजो आमचो संबंद आनी तुजे म्हणजे आमचे कुटुंब आमी बांदून हाडी. देखून ती ह्या जाग्यार आमी म्हणटा आमचे दैवीक कुटुंबाचे सांदे मेळान तुमी मेळोंक नजो. आनी एक काळार तुमी अंधकार जावन आसल्यात आतां सोम्यातय तुमी उजवाड जावंक पावल्यात. अंधकार जावन आसतना कितल्या जाणांक अंधकाराक ओडोना तुमी सांग पळया.
आम्ही फोटी मारतना या गाळी सोवताना या सोरताना या खंयच्याय वायटांत आसतना वायट सोवे आमकां तुका म्हाका आमकां आसतना कितल्या जाणांक आमी वायटाक वडूना कित्याक आमी अंधकारांत आशिल्ले हांव आनी अंधकारांत आसतना कितें जाता तर पातकां अपराध पूण आतां आमी उजवाडांत आसा कोण उजवाड अंधकार कोण पळय न्ही सैतानाच्या काळोखांत आसतना आमी कितें जाता ह्या उजवाडांत आमी आसतना कितें जाता ऐका जुवांचें पयलें पत्र पासून 3:9 कितें सांगता ऐका 1 John chapter 3 verse 9 देवातावन जल्मल्लो पाताक करिना देवाचो भुरगो देवातान जल्मल्लो पाताक करिना कित्याक देवाचें जिवीत ताचे थंय आसा ताचें थंय आसा देवाचो भुरगो तो जाल्ले वरवीं ताच्यान पातक करूंक जायना पळय न्ही तूं देवाच्या मेळांत आसाय देवाक वळखल्या सवय तूं आसा तांच्या एकवटांत आसाय तूं देवाचो भुरगो जाल्ल्या वरवीं आनी तूं जे सांगत आसली देवाचीं भुरगीं जाल्ल्या वरवीं तुमी पाताक करिनात एका भावाक भाव आनी एकाक भाव म्हूण लेखतात भयण म्हूण लेखतात न्ही कितें संवसारी मनशां बरी कोटी दिश्ट घालन हें कितें मागीर आयको मेळटा न्ही आमकां आज संवसारांत पळया तुमी वाटेने सोय तुजेर कसली दिश्ट घालून पळयता तुका भाव म्हूण लेखता गे भयण म्हूण लेखता गे चेड जावन दी चेडवां जावन दी आतां पाटी वच मुखार वाच एफेसकारां बरयलें पत्र देखून उजवाडाच्या भुरग्यां बरी चला कित्याक सर्व बरेपण पवित्रपण आनी सात्विकपण उपजता उजवाडात म्हणजे देवातावन खंयचीय ती काळोखाची खांब आम तुका कळ्ळेंच थंय पयस सरा तातूंत हात घालूंक मेतेर जावंक वचनाकात म्हणटा देवाचे उतर 15व्या वळीतावन वाचता 15 17 पर्यंत देखून तुमचे साली विशांत तुमी वत्ते सत्रायेर रावा देखून साली विशांत हांगा वाडावळच्या रेत्रे वेळा एक विशेश शिकवण आसा तुमची साल सरकी करा म्हणून हांगा सारकें कळटा तुमकां वाडावळेच्या रितींत तुजी वाडावळ जाल्या गी म्हणून आत्मीक वाडावळ तुज्या सालींतच कळटा कितें वाचलें देखून तुमचे साली विशांत तुमच्या साली विशांत तुमी वर्ते सत्रायेर रावा वर्त्या सत्रायन रावा पळयतात लोक आज तुम्ही हांगा आयिल्लींत घरा वेतान तुमची साल पळोवन तुमी उलोवची रीत पळोवन तुमी खावचें खाण पळोवन तुमी न्हेसचें न्हेसन पळोवन या तुमी तुमच्या इश्टा सांगाता भोंवचें पळोवन हांगा आयिल्ल्या कांय ना तें काले म्हणटात दर्यांत वचून दूद ओतिल्ल्या बरें तितलेंच कांय प्रतिफळ ना देखून तुमच्या साली विशांत तुमी वर्ते सत्रायेर रावा वर्ते सत्रायेन तुमी रावा आज भाव बहिणी हात आसतना सकट दोळे तुजेरच आसात खंय एक सूख मेळटा गी पळया वो उलयता आतां हांगा उलयल्ल्या वेळार तर एका वरार साबार जाण उलयल्ल्यातलें बरेंपण मतीन दवरच्या बदला खंय एक सूख म्हणी सांगता गी पळय आमकां दुखोवन सांगता गी पळय तें धरून वेतात बरें सांगलें आसा कितें गरजेचें आसा तें मतीन कांयच उरना खंय एक धाकलो दिलो हो म्हाकात पळोवन दिलो म्हाकात सांगून दिलो तेंत धरून गेली आनी कितें मास मुखार बुद्धवंता बरी सलजय बुद्धवंता बरी तुमी सलाजय बुध नातलेल्या बरी न्हय मागीर आमकां परतून आयको मेळटलें हेच्या शुभ वर्तमानांत 5 जाण बुद्धवंत 5 बुध नातली देखून पयल्यान सांगता तुमी बुद्धवंता बरी जी आसय बुध नातलेल्या बरी न्हय संवसारांत जायतो लोक आसा तांकां बुध ना कित्याक म्हळ्यार तांकां पवित्र पुस्तकाची जन्म येना देखून पटवून पडल्यात आतां कोण पटवून पडल्यात ते तांकां बुध नातली कोण पटवून पडोंक ना तर तांकां बुध आसा म्हळ्यार ज्ञान आसा देखून तुमी बुद्धवंता बरी जी आसय बुध नातलेल्या बरी न्हय तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान करसून सार्थक करा कोटे दीस हे कितलो वेळ आसा आमकां न्ही आतां पयलीं जाल्यार आमचो वेळ व्यर्थ जातालो वय की न्ही म्हाका भोगतलें मस्त वेळ आमचो कितें जातालो पाड जातालो वय मू आतां कितले वेळ आला कितें ना आमी करनत आसा वाचून आसा गायन करन आसा ना जाल्यार वय मू आतां असलो वेळ ह्या कामाक आतां तुमकां सांगचें न्ही म्हणजे हर एका दिसा एक कंथार तयार जाता हर एका दिसा आनी तें हांव काल तयार करता मात्र सकाळीं ताच्या उपरांत ऑफिसांत बसून तें पुरो ताका जाय जाल्यार वर्डिंग्स म्हणटा आमी कितें साहित्य घालता मात्र तेंचो कंथार सगळो दीस म्हणून आसता राती न्हीद पडटा सर तें म्हणून म्हाका 33 दिसाचें कंथार सारकें येता
देखून तो आयच्या पहिल्या वचपांत आमी आयकुया. देखून सांपावल कितें सांगता, वयर कितें म्हणलां, देवाक मानवता ती साल मानवता ती साल, न्ही मनशा मानवाची साल. गालातकारां बरोवन सांपावल सांगता न्ही ह्या वचोर 1:10 त्या सांपावलान पयल्यान सांगलां गालातकारां बरोवन कितें सांगलां आयका. तर आता कोणाक हांव मानवोक पळयता सो तुमकां दिसता, कोणाक हांव मानवंक पळयता तशें दिसता, मनशांक की देवाक. मनशाक देवाक. हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात. एक मतीन दवरा भाव भयणीनो, जर तर आमी मनशांक मानवंक सोदता आमकां देवाचें काम करूंक जायना. म्हळ्यार देवाक मानवच्या रितीन देवाचें काम करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तुमचे तो न्हू हांवें बरें बरें आयकचें जाल्यार तुमकां हांवें वयर दवरिचें. तुमचे भशेन कांयच म्हळ्यार तुमचे भशेन म्हळ्यार कोणायकी दुखोवंक नजो, कोणायकी खंयचे हें काले म्हणटात उतार तांकां लागू करूं नजो, तुमकां मानवाच्या रितीन. देखून हा साहित्य आसा सेवाक मनशांक मानवाच्या खातीर कितें नाटक, कितें जोक्स, कितें तांकां बाबा न्ही ना. देवाक मानवाचो जेरेमिया रायाक मानवंक ना, लोकांक मानवंक ना, तो देवाक मानवालो. प्रवादी तशेंच देवान विसले सर प्रवादी लोकांक मानवंक नात. लोकांनी तांकां कितें केलें, पात्रायलें, जीश मारलें आनी तांच्या समाधीचेर वेदी बांदल्यो. देखून तांकां आज सांपावल म्हणटा हांव कोणाक मानवंक सोदता, मनशाक की देवाक. हांव कितें मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात. मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण चिंतात गे. आनी की हांव मनशांक मानवोंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. पळया न्ही. देखून एक त्याग म्हळ्यार असलो त्याग, सॅक्रिफीस. हांव कोणाय तावन कितें शाबासकी आसता ताका मानवंक, हाका मानवंक, हांकां मानवंक, तांकां मानवंक हांव देवाचें उतर दितां तर, या गायन करतां तर, या सेवा करतां तर, या हांगा साक्ष दितां तर, ह्या कोणी कडेन सारता कशें जालें म्हजें मनीस सारता जाल्यार हें पळय मनशां मानवाचें भाव भयणी न्हू. कशें जालें म्हजें जेवण रांदिल्लें, कशें जालें म्हजें हें गायन केल्लें, कशें जालें म्हजें शिकोवन दिल्ली, कशें जालें म्हजें मागणें. इल्लो तरी स्वार्थ आसा तर भाव भयणी न्हू. आमी देवाक मानवना म्हणटा देवाचें उतर. आतां फाटी येवन वास. शिकी भावा भयणीनो, सोम्या जेजूतय आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतले आमी तुमचे लागीं विनंती करतांव आनी प्रार्थून मागतांव. पळया त्या एकवट सांबाळच्या खातीर सोम्या आसा त्या तो एकवट आमी सांबाळच्या खातीर कितें करता सांपावलो, तुमच्या लागीं विनंती करता आनी प्रार्थना मागता. कितें तें देवाक मानवून चलचें कशें म्हूण आमचे लागीं तुमी शिकल्यात. देवाक मानवून चलचें कशें म्हूण शिका. तितल्यान दीस वेताना आमी आनीक चड आनी चड अस्कत जावन आसतना कुडींत आमी आत्मीक रितीन घट जायचे. पळया न्ही गे मनशाची जिनीस पळया, तुजी प्राय सरतना तुजो संबंध संवसारी लोकां कडेन सडटा की उणो जाता. उणो जाता. देखूनच देवाक मानवून चलचें कशें म्हूण तुमी आमचे लागीं तुमी शिकल्यात आनी तेच परी तुमी येदोळ पर्यंत जियेवन आयल्यात. हें आतां सांपावल आमचे तावन तुमी शिकल्यात म्हणटात. कित्याक तो कोणाक मानवालो, सांपावल कोणाक मानवालो. जावं पळो सावल आसलो तो कोणाक मानवालो, कायपासाक आनी कोणाक अधिकाऱ्यांक पदवेदारांक पळय मू. पूण जेजूचो शीस जाल्ल्या उपरांत जेजूचो पाटलावदार जाल्ल्या उपरांत कोणाक तो मानवालो. देखून ताणें म्हणलें न्ही गी कोरिंतकारां पयल्या पत्रां 11:1 म्हजो पाटलाव करा कित्याक हांव सोम्याचो पाटलाव करता म्हणून. आयका 1 Corinthians 11:1 देखून जशी हांव क्रिस्ताचो पाटलाव हांव करता क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशी तुमी म्हजो पाटलाव करा. कित्याक ताजो पाटलाव करचे. तो सोम्याक मानवाला. आमी कित्याक क्रिस्ताचो पाटलाव करीचे. बापान कितें म्हळें, ओ म्हजो पोत, ओ म्हजो मोगाचो पोत, ओ म्हाका मानवाला. कोणा विशयांत बापान सांगला ओ म्हाका मानवाला म्हणून. केवळ जेजू विशयांत. देखून खाली जेजूक मात्र. आनी कोणी देवाक मानवाल्यात म्हण देवान खंयसरी सांगूं ना. आब्रामाचो पाटलाव करा, इजाकाचो पाटलाव करा, जाकोबाचो पाटलाव करा, या पेद्रूचो पाटलाव करा. मुखार वास. तुमी तशें जियेतात खरें, तरी पूण आनीक तुमची जिणी चड वृद्धी करी जाय म्हणून. थोडे पटी कितें जालां आमचें, थोडे पटी तटाश्टू जालां, स्टेटस जालां आमचें, रावलां थंय.
खंयच्या मेल्ल्या दर्यान पळय उदाक रावल्या बरे आमचे आत्मीक वाडावळ रावल्या थोड्यांक ही वाडावळ हेजे तुमच्या कुडीची वाडावळ जाता की ना जानवायची वाडावळ जाता की ना सांगा जाता मग तरी आमची आत्मीक वाडावळ देखून ते वाडावळीचे रितीर म्हणून आमी दवरल्या आनी कितें वृद्धी करीचे म्हणून हांव तुमच्या लागीं प्रार्थिता सोम्या जेजूच्या अधिकारान कसल्यो आज्ञा हांवें तुमकां दिल्यात म्हूण तुमीच जाणान. देखून आनी सांग पावलां ताच्या कुशेन ही आमकां सांगो ना जेजूच्या मना खातीर महिमे खातीर आतां हांगाय देवाचे उतार म्हजी खुशी न्ही ही हांगा देवाचे उतार दितल्यांची खुशी न्ही केद नाही तुमी देवाची खुशी स्वीकार करचे मात्र देवाक तुमी लागीं सरा जे ताका मानवची जिणीचे जर ताजो आदार आशिर्वाद भरती तुमी आनीक व्हडा मापान जोडीचे देखून हांगा तुमच्या पैकी आनी कोणी निजाय की हांव सांगता आतां आमी इतलो काळ तो इतलो वर्सां जावन देवाचे उतार दिवन आसता जावं आमी इल्लें पोरणी जावन आसा हांव पोरणी जावन वेता हांव म्हळ्यार हय पूण तुमी मुखार येता येता नव्यान ती उर्बा आनी कितें म्हणटात ती जानवाय घेवन येयचे मुखार मुखली वर सांगता न्ही तुमी भाग्यवंतपणान जियेजय म्हूण दीस वेता देवाची वेताना खुशी. भाग्यवंतपण चड पवित्रपण चड सर बरेंपण चड सर ताचें पूण हय मू कलतेपण सादेपण बळेपण भक्तीपण बरेंपण पवित्रपण भाग्यवंतपण आनी कितें तुमकां खाली पोण घालूंक मात गोत्ता आसता पोण घालच्यान हुशार तुमी देखून हांगा सांपल कितें म्हणटा भाग्यवंतपणी जियेजय म्हूण देवाची खुशी. ताची खुशी न्ही देवाची खुशी देखून आज हें बरेंपण देखून कितें तुज्या पवित्रपणांत तुज्या भाग्यवंतपणांत सर बरेंपण आदारच्यान तूं दीस वेता वेतान कितें जायचें वाडत वसाचें आनी देवाची वळख नासलेल्या हेर जातीच्या मनशां परी तुमी रक्तमांसाचे ओडणेक गुलाम जाय नाकात. देखून आज आमची कूड देवाचें मंदीर म्हूण जायत्यांक कळीत ना देखून आमची कूड देवाचें मंदीर म्हणून सारकें कळल्यार कूड मोजी देवाचें मंदीर मन मोजें शांतीचें बंड काळजान मोज्या करता बेडा आत्म्यो असो दिला आदा कूड मोजी देवाचें मंदीर मन मोजें शांतीचें बंड काळजान मोज्या करता बेडा आत्म्या असो दिला. तुजी कूड तूं एक मंदीर म्हणून नितळ निस्कळ निर्मळ पवित्रपणी भगिनपणी सांबाळताय तर तुज्या मनान शांती तुज्या काळजान संतोष तुज्या कुडींत बरी भलायकी सुटसुडाय उर्बा उमेद पूण पाता केल्या वेळार तुजें मोनय जड तुजें काळीज जड तुजी कुडी जड वय मू तुजी चिंतनाय जड तुजी बोगणाय जड तुजें सगळें चिंतापी जड मेळ्ळ्या कडेन तुका कितें जाता मागीर समाधान वखदावन कूड देखून आतां कितें आयकलें तुमची कूड पवित्रपणी आनी मनसुगेन सांबाळशी तुमी हर एकल्यान ती दमोवंक शिका जाय. देखून आमच्या ती खरेंच आमी देवाक पयलो स्थान मान दिला म्हणटाना आमची कूड मात्र आमी सांबाळची मात न्ही मनसुगेन सांबाळूंक देखून सुजे हांगा पवित्र पुस्तकान दिलां पवित्रपण सांबाळा मनसुगे सांबाळा आनी कितें सांबाळीचें देवाची वळख नासलेल्या हेर जातीच्या मनशां परी तुमी रक्तमांसाचे ओडणेक गुलाम जाय नाका. आतां पळया रक्तमांसाच्यो ओडण्यो कोणाक देवाची वळख नासलेल्यांक म्हूण देवाचे उतार सांगता तुका खंयची ओडणी आसा दोळ्याची ओडणी आसा या कितें कोणाक आयकोनची ओडणी म्हळ्यार चाडियोगी या बुरशेंगी या दुर्सोनेंगी खंयच्यो देवाच्या एक ओढण नासलेल्यांक मात्र हें संवसारी ओडण्यो देवाच्या तुका आसल्यांक वळख नासलेल्यांक हें पुराय म्हणटा देखून तांचें सांगाता हेर जातीच्या मनशां बरी तुमी रक्तमांसाचे ओडणेक गुलाम जाय नाका. तुमच्याच रक्तमांसाच्या ओडण्यांक तुमी गुलाम जाय नाकात साबारपटी हांगा सुटका म्हणटाना आमी चिंता सुटका म्हळ्यार पातकांत हांव सुटका खंयच्यांत तूं गुलाम जावन आसाय तुज्या वायट सवयांत गे तुज्या दिश्टींत गे तुज्या आयकोन्यांत गे तुज्या उलोवण्यांत गे तुज्या हातांच्या कामांत गे या तुज्या सालींत गे खंयच्यान तूं तुजोच गुलाम जालाय. साबार जाणां आमी आमच्या आरशा मुखार आमी उबे रावतना आमी गुलामपणांत आसा म्हणून आमकां समजायचें आरसो आमकां दाखोवन दिता कितलो वेळ त्या आरशा मुखार रावन जर तर आमी खाली कूड मात सोबयता तर तें गुलामपणूच. आतां ह्या विशयान तुमी दुर्स जातात म्हाका दुर्स जाल्यार म्हाका कांय बेजार ना न्ही पळयचे सारकें न्हेसल्यात गे ना गे म्हणून वयलो वाटान सकयलो वाटान वयर घालून येनाकात आरसो त्या खातीर मात्र परतान वचून पळोवंक न्ही
आनी कितें गुलाम जायनाका ते कोणेच हे संगतींत आपल्या भावाक फसोवन फायदो जोडचो न्हय आनी ताका अन्याय करचो न्हय. फसोवचे सबार जाण पळय आमी आमच्या स्वार्था खातीर आमच्या गरजां खातीर हेरांक आमी कितें करता हेरांचो फायदो जोडटा. ल्हानां सुगी दुबळ्या धाकट्यां सुगी कितल्या जाणांक कामाक आपयता हांव कामाक तांचे कडेन काम करयता हांव दीस रात ते काम करतात आमी खाली बसून उबे रावन पळयता हांव आनी तांकां काम केल्ल्यांक आमी कांय सारकी आमी कूल दिना हांव. तर जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचता हांव 5:6 न्हू जेम्स चॅप्टर 5:4 पळया तुमची शेतां लुवल्ल्या वावरड्याची मजुरी दीन आसतना अन्यायान तुम्ही दवरल्या. ती तुमचे विरोध बोब घालता आणि तांच्या हाल अहवालाचे सब फौजींच्या धन्याच्या कानान पडल्यात. खंयच्याच कोणाचो खंयच्या रितीन आमी फायदो जोडचो न्ही. मुखार असल्या सर्वांचे सोमी फारीक फोण घेता. देखून पळया न्ही तुजें मन तो जाणा तुजी चिंतना तो जाणा तुजें हेर एक हाजे पयलीं हांगा इनरी लिंगान तुमकां शिकोवन दिता तुमी आयकतात न्ही. ताच्या दिश्टी भायर लिपोवन आसलें कांयच ना सगळें सोडून दवरलेलें बरें आसा. आनी हर एकाचे आमी लेख दिवंक आसा म्हणटा. हेब्रां बरयल्या पत्रां 4:13 हिब्रू चॅप्टर 4:13 सगळे सृश्टेन सगळ्या सृश्टेंत देवाचे दिश्टी भायर लिपोवन असलेले कांयच ना सगळे ताचे उजीर उक्ते आनी दोळ्या मुखार सोडून दवरले बरी आसा. त्याच देवाक आमी आमच्या करण्यांचे लेख दिवंक आसा. देखून तो जाणा आमी कोणाचो फायदो जोडटा कोणाक आमी आमच्या गरजां खातीर वापरता उपयोग करता. देवाक कळीत आसा भाव भयणी. रिक्वेस्ट करियेत आमी पूण केन्नाच आमी तो आमी कितेंय सांगल्यार करता. हांवें एका भावाक हांगा मागण्या खातीर हांवें उक्त्यान सांगलां ताका हांवें तूं आवदू सायबा कोणी तुका विचारल्यार जायत तूं हांगा तांकां बेंगलोर व्हर म्हळ्यार व्हरताय तूं ना म्हळ्यार हांवें तुजो फायदो जोडून सोडिनाका म्हळ्यार हांवें ताका न्ही हांगा तो कोट्याल जाल्यार म्हण न्ही म्हाका घरा कडेन मुसर सोडू आनी सांगलें ना फायदो जोडटा आमी. तर सगळ्यांक तांच्या घरा कडेन सोडीचें जाल्यार ताणें गव्हर्मेंट बसाचो ड्रायव्हर जावचें बरें न्ही. गव्हर्मेंट बस न्ही सॉरी रिक्षा ड्रायव्हर जावचो बरो. हांव कित्याक तुमकां दाखलो दिता म्हण समजायचें फायदो जोडटा म्हळ्यार हर एकांत. एक भाव आमकां कितें सांगल्यार करता बाग्गी धांवनी गोंद गुद्दू बरें कोत्ता तुमकां. दक्षिण म्हणटा आमी दक्षिण कोणी कितेंय करता ना तो आमी समजायचे कोणाचो आमी तसो फायदो जोडटा म्हळ्यार आमी चिंतीचे ना हांवें ताचो फायदो जोडूं नजो. आय शूड नॉट टेक एडवांटेज ऑफ हिम इज काल सिंप्लिसिटी ह्युमिलिटी. आनी हे तुमकां हाचे आदींच हांवें सांगलां आनी रुजूकन लेगून दाखयला. परत्यान सांगलां ताणें परत्यान सांगलां तुमकां रुजूकान दाखयला म्हणटा तो. आनी देवान आमकां अनिस्कळपणान जियोंक आपोवंक ना बागार बागेवंतपणी जियोंक आपयल्यात. परत्यान तो आमकां सांगता बागेवंतपणांत जियोंक न्ही अनिस्कळपणांत. कित्याक सोम्याचे एक वटांत आसाचे बापा पुता पवित्र आत्म्याचे एक वटांत आमी आसाचे जाल्यार आमी पवित्रपणांत आसाचे बागेवंतपणांत आसाचे ना तर साथ दिना. कोलोसाकारांक बरोवन परतून तो आमकां सांगता 3 आनी वळू 5 तो आयका. कोलोसियन चॅप्टर 3:5 to मुखार आयका. ह्या पासून तुमचे ते आसलेल्यो संवसारी कुशालयो ओडण्यो हुमटून काडा. परत्यान तो सांगता संवसारी ओडण्यो कुशालयो जबार कित्याक म्हळ्यार आतां संवसारांत सगळें न्ही आमच्या दोळ्या मुखार हांवें सांगलें न्ही ते वसाचें म्हणनात पुरो ऑनलायनीर असल्या कडेन ते येता पुराय. त्यो ओडण्यो कश्यो उपजातात आमी तूं पळयल्या वरवीं न्ही कित्याक तूं पुराय कितें झोमॅटोचेर येता कित्याक हाजेर स्विगीचेर येता ऑप्शन आनी दितात कित्याक येता संवसारच्या कुशालाच्यो ओडण्यो. तुमची ड्रेस कित्याक तुमच्या घरा बागलार येता तुमचे सर जाय जाल्यार सगळें कित्याक घरा बागलार येता. हांगा देवचें उतर कितें म्हणटा संवसाराच्या कुशालयो ओडण्यो हुमटून काडा. आमकां आळशी करता भाव भयणीनो.
देव करून आमी सगळ्या संवसाराचे या आनी तूं सिस्टमान गेल्यार एक दीस अशें जातलें आमी आळशी जातले आमी बसल्या कडेन रूख जातले आमकां काम करूं नाका आमकां रांदूंक नाका आमचे हात पांय तेंच रूख जातले आमकां इल्लें कांय हें झाडूंक नाका पुसूंक नाका आमचे हात पांय रूख जातले आमकां इल्लें कोणूंक नाका कितें वोवंक नाका तें रूख जातलें अशें कित्याक समजना हांवें एक व्हिडियो पळयलो वो भाऊ हांगा आसलो खंय दुबय सगळी फॅमिली थंय आसतना मॅनेजर जावन आसतना ताजी शुगर 500+ आतां दुबय तावन तो रावलो आनी गांवाक आयलो गांवाक आयल्या उपरांत ताणें जागो काडून गेलो जाग्यार कृशी केली कृशी करून सकाळ तो सांज आसा तो बायल सांगाता म्हणून तत्तांतू आसात कृशीन तत्त आसात आतां कांयच गुळी काणगे नासतना कांय वखद कांय नासतना ताजी शुगर नॉर्मल खंय कित्याक आमचे बाबू आवय बापय आमच्या आजे पळय कितले वर्सां जियेल्यात खाऊन जियेल्ले कितें पिवून जियेल्ले गे घटमूट कित्याक आसले संवसाराचे खुशालय तांकां नातल्यो भाव भयणीन हें सांगचें हांवें आज आमचे संवसाराचे खुशालय सडल्यात वाडल्यात देखून कितें म्हणटा सांपावलो संसारी कुशालयो कुशालयो हुमटून काडा व्यभिचार अनिष्कळपण सांगता तो व्यभिचार अनैतिक संबंध कामाचार कोट्यवडण्यो आणि अपस्वार्थ एक तराची बोंब्यापजा तुम्ही पयस करा अपस्वार्थ म्हळ्यार ग्रीड आशा हाजे पयलीं कितले शिकोवण्यां सांगलें म्हणजे शिकोवन जायत तांकां आयकूंक नाकात पयशां खातीर गांव सोडटात पयशां खातीर आवय बापाय सांडटात पयशां खातीर डायवोर्सी घेतात पयशां खातीर भुरग्यांक खंय खंय दवरतात पयशां खातीर हें आयकताल्यांक आयकूंक बरें जायना हांव जायना पूण हें सत कोणी एकलो सांगतलो आसा जिनेंगी आयकताल्यांक आयकूंक नाका जाल्यार आपस्वार्थ एक आहा तरेचे बोंब्या पुजा खंय देखून ही कोणाक ग्रीड आसा पळय आपस्वार्थात आशा आसा पळय तांकां मागणें नाका पूण तुजी आनी म्हजी आमची आशा कितें एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवे सदांच रावचे एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवे सदांच रावचे एकच म्हजी आस्वार्थ आनी मुखली वड तुम्ही पयस करा असल्या वायटांक लागून देवाचो क्रोध देंवता पळया न्ही गे देवाचें उतर आमकां परत कित्याक तो क्रोध पिडेर उपार कित्याक तो क्रोध दुस्मानार उपार कित्याक तो क्रोध आमच्या जावं पुरो आमच्या जिवितांत जायती खंत बेजारायगी या भेंगी बिरानगी कावजेनिंगी या वेगळा सारगी या संबंध तुट्टागी राग गी हगेंगी मोसोरगी या झगडेंगी हाज्या पयलीं सांगला न्ही तिमोथीक बरोवन सांपोल सांगता न्ही ह्या वसवर 2 Timothy chapter 2 verse 22 to 25 एका 2 Timothy chapter 2 verse 22 down तुझ्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर आणि नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतेल्या सवे नितीन विश्वास कोणा सांगात न्ही सोम्याक वळख काडल्या सोम्याक उलो मारतेल्या सवे नितीन विश्वासान मोगान आणि समाधानान जिवंक साधन चलय पळय न्ही तिमोथीक तो सांगता पुता तिमोथी संसाराच्या गरजान पडा नाका मुखार अर्थ वा सार नातलेली तर्कां सुकय अर्थ नातली सार नातली तर्कां वादविवाद सुकय कित्याक तांकां लागून जातात फकत झगडी म्हूण तूं जाणाय तुमकांच विचारा हांगा मागण्याक येतात घरा वचून कित्याक झगडें घोवा कडेन कित्याक झगडें बायले कडेन कित्याक झगडें भुरग्यां कडेन कित्याक झगडें शेजारच्यां कडेन कित्याक झगडें तुमी सांगातात जियेत आसतना उतराक कित्याक मुखली वड सांगता सोम्याच्या सेवकान झगड्याळ्यो जायनाय देवाच्या भुरग्यांनी भाव भयणीनो ना झगडे ना वादविवाद ना तर्क ना कितें म्हणटात राग ना कितें म्हणटात भोव मारचें या कोणी कितें सांगलें म्हणटा एकदम उसांबळ जावचें तें तुजें तें पवित्र आत्मो ना तुजें तें पवित्र आत्मो तुका केन्ना शांत करता उलयतल्या उलोवंक सोड म्हणटा आतां आनी मुखार वाचता की ताणें सगळ्यांतय
दयाळ जावची गरज. ताणे एक निपुण शिक्षक जावन नाका तेने पाठी हांगा कोलोसेकारां बरयल्या पत्रांत. एक काळार असल्या आतुरायेनी तुमकां वेडो घाल्लो आनी ह्या खोट्या वटण्या प्रमाणे तुमी जियोवन आसल्या. एका काळार जिवन आसल्यात वय आतां पाठी वचना नाकात. सभारपुटी आमच्या मती काडला न्ही गे पाटी कितें जालां त्या विशयांत चिंती नाकात. खंयचें तें Isaiah 43:18 वास. पूर्वी कितें घडलां तें वास वय Isaiah 43:18. पूर्वी कितें घडलां ताचो उगडास करिनाकात. आदी कितें केलां तें मनांत हाडी नाकात. आतां तुमकां आदी केल्ल्याचो उडास हाडचो न्ही आनी मुखार हें परत जावचें न्ही म्हणून सत्राय घेवचें तितलेंच. कित्याक आमकां राखोन रावंक आसा. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयतले मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत वचो 25:1-13 आमकां राखोन रावंक आसा. म्हळ्यार अशें आमकां आमी सांबाळूंक आसा. खाली दिवे घेवन न्ही दिव्यांनी तेल घेवन दिव्या सांगाता तेल घेवन. आयच्या शुभ वर्तमानांत मातेवाचो शुभ वर्तमान वचवर 25:1-13 वयर कितें बरयलां 10 देडयांची ओपार. ती 10 जाणांक दवरला. 10 जाणांक मागीर विंगड करतात पंपा आसात. थंय आमकां 10 देडयांची ओपार. देडयो आसात. देडयो म्हणटा तुमकां समजायचे वय मू इंग्लिशांत 10 वर्जिन्स म्हण दिला. हांगा कोंकणींत देडयो म्हण सांगला. आतां देडयो म्हणटाना व्हंकलेक सांगात दितले वय मू पण हांगा व्हंकलेक सांगात दितल्यो देडयो म्हण चिंते नाकात. ह्या होरेता खातीर राखोन आसल्यो. होरेत म्हळ्यार कोण न्ही होरेत म्हळ्यार कोण न्हवरो वय मू होरेत कोण न्हवरो वय की न्ही. आतां होरेताक मेळोंक तयार आसल्यो तो 10 वर्जिन्स. आतां वर्जीन म्हणटाना तुमकां कळायचें वय देवान विसताना मरयेक विसले. खंयच्या मरयेक विसले म्हागदेले मरयेक विसले खंयच्या मरयेक विसले हांव कुवार मरयेक विसले. आतां हांव कुवार म्हणटाना वर्जीन म्हणटाना ताज्या पयलें कसलो संबंद तिका दादल्या कडेन नातल्लो प्युअर होली वय मू. देखून हांगा 10 वर्जिन्स म्हण दिला न्ही इंग्लिशान 10 देडयांची ओपार. तो दीस येताना देवाचे राज हे परी म्हणयेत. आतां देवाच्या राजा भितर सरूंक तुका आनी म्हाका आतां ही उतार संवसारांत न्हवऱ्याक राखोन रावंक न्ही. हें उतार देवाच्या राजांत तुवें आनी हांवें आमी भितर सरायचो जाल्यार आतां हांगा आसल्यो त्यो 10 देडयो मात हांगा आसल्यो हर एकल्याक देवाचें उतार सांगता. कितें सांगता ऐका 10 देडयो आपले दिवे घेवन होरेताक मेळोंक गेल्यो. तांचे पैकी 5 बुध नातल्यो आनी हेर 5 बुधवंत. आतां दिवे घेवन दिवे म्हळ्यार कितें दिवो म्हणटाना खाली उजवाड गे दिवो म्हणटाना दिपा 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 म्हणटा कुत्ता म्हणून लायट लायट वय मू. आतां चिंतया आतां हाज्या विशयांत कितें म्हणटा दिपावळीच्या वेळार आनी ते मातयेची कितें आसा ते वय दिपा आसात. तातूंत एक काल घालतात एक कॉटनाची बत्ती घालना तातूंत तेल घालना पेटोवन आसतात वय मू. कितलो वेळ पेटात ते पेटोवनूच तासाचे जाल्यार कितें जायचे सारकें समजून घेया. काली इल्लें घालन हांव गेलो सगळी रात हांव इतल्या काणयो रावता म्हळ्यार जाता. देखून पयलीं चिमण्यो आसतले वय मू. चिमण्यो आसतना कितें करतले काळोख जाता म्हणटाना पयलीं सांगतले चिमणेक तेल घाल म्हणून. आयकुना तुमी खानाक तेल घाल न्ही चिमणेक लॅम्पा वाचला लॅम्पावाक तेल घाल. तेल घालनासतना पेटयतले. कित्याक तेल घालीचे न्हीद वता पळय ती पेटाच जाय म्हणून. मागीर न्हीद वताना पालवयतल्या. देखून सारकें समजाचें हांगा दिवे म्हळ्यार कितें म्हळ्यार दिपा. ताचे सांगाता दिवे सगळ्यां कडेन आसले. सगळ्यांक 10 जाणां कडेन दिवे आसले पूण वास मुखार बुध नातलेल्या माणसांनी आपले बगलेक दिवे घेतले. ह्या 5 जाणां कडेन दिवे आसले पूण तेल घेतले ना. तांचे कडेन तेल नातल्ले. पूण बुधवंतांनी दिव्या सांगाता आपल्या कोळसुल्यांनी तेल घेतले. पोळ्यांनी शिसल्यांनी न्ही कोळसुल्यांनी. आतां कोळसुलो म्हळ्यार तुमकां समजायचें वय मू. कोळसुलो म्हळ्यार काय ल्हानगी तरी कितलें तेल घेवन आसूंक जाय भाव भयणीनो. हे कोळसुलांनी कान घेवन मागीर तुमी आयकतात आमकां इल्लें दी ना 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 तुमकां आनी आमकां म्हणटा ते
तरी कितलें तेल घेवन आसाजे, खाली दिवे घेवन न्ही. सांगा तर कितलें तेल घेवन आमी सदां आसाजे वरताक मेळोंक. आनी हें तेल म्हळ्यार कितें आं मागीर समजून घेवया. आं होरेतान येवंक गळाई केल्ल्यान तांकां सगळ्यांक जे मायली. आतां वरेत येवंक गळाय केली. आतां तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत ती कोणाचे मॉर्न जाल्यार मात हो ताका येवन वेलो म्हणून वय मू वय न्ही. तुज्या म्हणजे आमच्या मतीक कितें येता सारकें. आतां ह्या घडये तुमी कितें चिंतात, आतां ह्या घडये मरतात गी, आज मरतात गी, फाल्यां मरतात गी, ह्या म्हयन्यान मरतात गी, ह्या वर्सा मरतात गी, तुमच्या कोणाच्या मतीन ना. हां आमी मोर्चा आनी 20-25 वर्सां उपरांत म्हणल्यार मतीन वय मू वय की न्ही. आज कडेन अशेंच जिवन आसात. पण हांगा देवाचे उतार म्हाका आनी तुका सांगता, खंयच्या घडये तुका म्हाका आमकां तो व्हरूंक येतलो मेळोंक येतलो म्हणल्यार आमी नेना. ताका मेळोंक तुवें आनी हांवें आमी केन्नाय तयार आसूंक जाय. तो गेलो म्हणून हांव येता म्हणल्यार चिंता नाका. आज तुका आनी म्हाका आमकां तो केन्नाय येवं दी. म्हजो जेजू म्हाका व्हरूंक केन्नाय येवं दी, हांव तयार आसा. कितें घेवन तयार आसा? म्हज्या दिव्या सांगता कोळसुल्यांत तेल घेवन हांव सांगता आसा. कसलें तेल? कसलें तेल? मोग म्हणलें तेल, बरेंपण म्हणलें तेल, पवित्रपण म्हणलें तेल, भगेनपण म्हणलें तेल, कुरपा म्हणलें तेल, सत म्हणलें तेल, आनी कितें देवाचें सारकें आनी स्वरुपांत कितें सगळें आटापण आसा तें सगळें. सदेपण, बळेपण, कालतेपण, मनशापण, भक्तीपण, बक्षाने, काकळूत, दया, माया हें सकट. हें वाड्याचें आनी साड्या कोण तूं ओडोला आमी आयकलें. भरती म्हळ्यार आनी तूं वाडावळ म्हळ्यार री. हांगा पालवता ना म्हजें धैर्य हांगा एकदम सर आसलें, देवाच्या उतरांचें धैर्य आसलें. पालवता ना हांगा तयार आसा परतून बरोवंक. देवान दिल्ले देवाच्या उतरां मुखांत 2 दिल्ली ती जानवाय आसा, मात देवाचें उतार आसा. म्हजें धैर्य आनी की वाडोवंक, म्हजी कुरपा सोडोवंक, म्हजी जानवाय सोडोवंक. देखून हांवें सांगलें वडोली सांगलें वेता वेताना आमची वाडावळ न्ही. बरोबर उत्तरा रायना कुद्रे कत्त्या दागे. समाजान आमी तशें आमचे प्राय सरता सरताना आमी कितें जाता वय. हांवें जायते फावटी तुमकां दाखलो दिला सागोणेचो रूख. तो व्हड जाताना बायल्यान पुराय काताची चिवळण वता वय मू. भितर थोडे टुळ्ळो आसतात. वयर तें केलें किडीन केलां गुंगुरल्यान केलां जाल्यार भितर तो पोंद आमचो टुळ्ळो आसता वय मू. पूण निजाय की बरो पांटे गेल्लो बरें आसलो रूख व्हड मोठो जाताना दीस वेता वेता कितें जाता बायल्यान तो गांठी दिसल्या रे भितर. तशें तुजें म्हणजे आमचें आत्मीक जिवीत. देखून तो अशें तयार आसाचें आमी तुज्या म्हणजे आमच्या भक्तीपणांत न्ही. हांव म्हजें दिल्लें काम जालें, हांव आतां रिटायर्ड. देखून आतां आनी म्हाका मागणें नाका, देवाचें उतार नाका, म्हाका कितें रितीर नाका तें आसूनच. हांगा हें नातल्यार हांव बशिल्ल्या कडेन या हांव पयन करतना या हांव न्हिदिल्ल्या कडेन परत हाच्या पयलीं आयकोन देवाचें उतार तुमी मात्र तुमच्या भुरग्यांक कितें कशें दिसय. ऐका द्वितीय नियम आवस्वर 6 वळ 4 तोन. ऐका द्वितीय नियम आवस्वर 6 आनी वळ 4 तोन. ऐक इस्रायला सर्वेस्पोर एकलो समसो देव सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्पोरा तुज्या देवाचो मोग कर. ही आज हांव तुका फरमायता ती उतरां. आतां मोग कर म्हणून न्ही, वो मोग वाडाचे सडाचे सगळ्या काळजान करचो, मनान करचो, सक्तेन करचो, आत्म्यान करचो, वाडाचे सडाचे. देखून त्या खातीर कितें करचें हांव तुका दिता तें उतार तुज्या काळजान कन्सून दवर. देखून तुज्या काळजान तें देवाचें उतार कन्सून हें जावन आसा तेल. ह्या देवाच्या उतरांत आसा खरें तेल. तुका धैर्य दिवचें, तुका बळ दिवचें, तुजो भावार्थ वाडोवचें, तुजो भरवसो खातीर करचें, तुजो विश्वास आनी की घट करचें. हें करता कोण सांगा तुमकां आतां? आमचो भावार्थ घट करता कोण? हें तुजो उजवाड आनी उजवाडाक सरी जाल्लीं कामां तुजें तें करयता कोण? O tato je somia diwo moja meta prakas pankon moja desportia जीवना. हे उतार तुका तयार करता मात न्ही. तुका केन्नाय व्हरताक मेळोंक तुका तेल म्हणल्यार बरी. तुज्या दिव्यान केदाळाय तें उजवाड म्हळ्यार दिवो पेटोवन आसूंक तें तुका गरजेचें. आनी
तुझ्या भुरग्यांक ती परत परत सांग. हा. तू घरान बसून पळ्यान असताना घरात बसून असताना वा वाटेर सोलोन असताना तू न्हिदताना, वा उठताना उठताना ती तांकां हा सांग. तांकां सांग. ती तुझ्या हाताक एक कुणा कशी बांद. देखून हांगा पळ्यान गे संवसारी मनशाक हें कांय ना. संवसारी मनशांक सोड सेवाकांक सयत हें तांच्या मती केना. काली जावं पळो आयतारच्या मिसाक एक इल्लो शर्मा न्हू का देखून काली किल्लें तयार करता जावं पळो. पूण तुका आनी म्हाका आमकां तशें न्ही. परत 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 तुज्या मजा आमच्या उडासाक येजे. देखून त्यो बसवण्यो विनवण्याच्या मागण्या वेळा बसवण्यो कित्याक आमी उडासो करता. आतां त्यो बसवण्यो उडास केल्या उपरांत तुमचें दैर सड लागी उणें जाला. तुमचो भावार्थ सड लागी उणो जाला. तुमची ती कितें म्हणटात भक्त सड लागी उणी जाल्या. पळया न्ही. देखून आतां फाटी हांगा तेल घेवन आसल्यो 5 जाणां. मोद्यान राती एक बोब जाली. हाळे होरेत आयलो ताका मेळोंक येया. मोद्यान राती खंय पळया न्ही गे वेळ घडी पळया. केदाळ येता म्हणल्या आमी येना बाबा. हाजे पयलें जायते पटी म्हणजे शिकोण्या सांगलां. ती गडी गी सकाळीं गी पंत्यार गी 10 वरार गी. तुमी जाणात हांगा शुक्रार रेती जाता म्हजो भाव वय मू 10 वरार ताका ती गडी आयिल्ली. 10 वरार तांकां कॅन्टिना कडेन कितें हें घेता ना थंय ताका दूख आयली आनी 11 वरां 10 आनी 11 वरां भितर वय मू. ताची वेळ पळया. पोरेकलो भाव सरलो ताका पंत्यार 3 वरार पेटो आड येवन. केदाळ येता म्हूण सांगूंक जायना. अरे काल तें तालापाडी बस रावल्या कडेन वचून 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 त्या रिक्षार पडोन त्या रिक्षा नुज्ज जावन 6 जाणां ऑन द स्पॉट गेल्यात. केदाळ काल म्हूण सांगूंक जायना. हांगा मोद्यान रातीर तो आयलो आनी मोद्यान रात म्हणटाना कळली गडी तुमी सांगा न्हिदेची वय की न्ही. मोद्यान रातीर चोर आयल्यार आमकां खबर आसना. आतां सीसी कॅमेरा आसात म्हूण बरें न्हिदतात तुमी. मोद्यान रातीर कोणी उखोल वेल्यार खबर ना म्हूण सांगलें कोणे. हो सोनीत लागी हो रेड ओनीतल्या बरी उखोल वेल्यार हाका खबर ना म्हणून. त्या वेळार गाड न्हीद येत आसतना मोद्यान रातीर होरेत आयलो. इतलें आयकल्लेंच तो सर्व देडयो उठल्यो. 10 जाणां उठलीं आनी आपापले दिवे पेटोवंक पडल्यो. हय. तवळ बूद नाचलेल्यो बुदवंता लागीं म्हणाल्यो तुमचे लागीं आसलेल्या तेलान सकड उठलीं. ती गडी येता सगळ्यांक उठोवंक आसा पूण कोण तयार आसा. मोरनाची गडी तुका ह्या म्हाका आमकां येताना सगळ्यांक उठोवंक आसा पूण कोण तयार आसा हें गरजेचें. मोरोंक सगळ्यांक आसा वय मू पूण त्या गडये आपलो दिवो पेटोवन होरेताक मेळोंक होरेता सांगाता वचोंक कोण तयार आसा हें सवाल. आज आमी हेरांक विचारूंक जायना हांव तयार आसा गी म्हणल्यार म्हाका आसा विचारीचें. हांव तयार आसा जाल्यार केन्नाय म्हज्या दिव्यांत कितें उजवाड दिवो पेटोवंत आसतलो आनी तो पेटोवच्या खातीर तेल म्हाका घालूंक कोळसुलोय सांगातात आसतलो. आनी त्या कोळसुल्यांत ह्या जिविताचें कितें म्हणटात जिवीत दिवचो तो उजवाड. हय तातूंत कितें सगळें गज आसा तें तातूंत येवनूच आसतलें. म्हजो भावार्थ गी भरोसो गी पातयेन गी विश्वास गी धैर्य गी बळ गी आनी कितें संपूर्ण देवाचो मोग गी संपूर्ण म्हजो त्याग गी आनी म्हजें समर्पण गी सगळें तातूंत तयार आसतलें. पूण ह्यो उरल्यो कितें म्हणटात आमकां इल्लें दिया देखून हांवें हाजे पयलें सांगलां तुमकां ह्याच विशयांत. आमचें बरेंपण आनीकल्या सांगात आमी निमाणे घडी दिवन वचूंक जाता. तुमची आस्त सोडून वशेत वय मू. तुमचे बँक बॅलन्स सोडून वशेत वय मू. पूण तुजें कितें पयतपण आसा भाग्यवंतपण आसा कितें तूं हेरांक दिवन वचूंक जाता ना. देखून तूं बुदवंत म्हणटा आमकां आनी तुमकां म्हणटाना. पूण बुदवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें आमकां आनी तुमकां म्हणटाना तेल पावना जायत. तुमी विकतेल्या सरशी वचून मोलाक घेवचें सो बरें. हाज्या पयलीं जायते पिड्यान सत्राय दिल्या. तुज्या आत्म्याची बाचावी देवाच्या हातान ना आनी कोणाच्या हातान ना ती तुज्याच हातांत आसा. सेवाक तुजो आत्म बचाव करूंक शकना. देवी तुजो आत्म बचाव करूंक शकना आनी कोणीय तुजो आत्म बचाव करूंक शकना. तुजो आत्म बचाव करूंक तुकाच तुज्याच हातांत आसा. ह्या 5 बुदवंत हांव कोऱ्या बरी तूं तयार आसा होरेताक मेळोंक तेल घेवन वय तुवें तुजो आत्म कोणाक दिलाय. कोणाक दिताय तूं होरेताक दिताय म्हळ्यार होरेत कोण तुजो जेजूक दिताय. पूण तयार नाय तर कोणाक दिताय. तुका भायर रावचें पडटलें मुखार ऐका. आनी ती मोलाक घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोसो आनी आयतो आसलेल्यो देडयो ताचे सांगाता लग्ना सला भितर सरल्यो. कोण आयते आसले तयार आसले ताका घेवन भितर सरल्यो आनी दारवटो तांपलो. थोड्या वेळान
उरल्यो 5 तेडयो येऊन पावल्यो. वय त्यो गेल्लो बाजारात गेल्लो तेल हाडूंक गेल्लो येवन तेल घेवन आयल्यो पूण आणि साईबा आमकां दारूक ते कर म्हणूंक लागल्यो. पण ताणे भितर तावन जाप दिवन म्हळे ना जायना तुम्ही कोण म्हूण हांव नेना. निमाणे कडे भाव भयणीनं तुझ्या आत्म्याची बाचावी जोडूंक जायना. ताच्या पयलेंच वरताक मेळूंक तूं सदांच तयार राव तेल घेवन आत्मीक तेल घेवन आत्मीक कितें म्हणटात ती पवित्र आत्म्याची फळां घेवन पवित्र आत्म्याची देणी घेवन त्या पवित्र आत्म्याक तुजे सवय सदांच तुवें आपणाय लायता. तो पवित्र आत्मा तुका केन्नाय कितें करता तयार करता बेगिनी. पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार तो पवित्र आत्मा कोणा सवय एकवडटा. भगवंतपण तुजे सवय आसा जाल्यार कोणा सवय एकवडटा. पवित्रपण तुजे सवय आसा कोणा सवय एकवडटा. देवाचो मोग तुजें तें आसा कोणा सवय एकवडटा. हें पळय नासतना तूं जियेता जाल्यार देवा सवय एकवटूंक तुका साद आसा गी खंडीत साधना. देखून आमकांच आमी तयार करया. काली आमची कूड म्हणलो एक दिवो काणयोन आमी जियेता जाल्यार पावना. ह्या कुडींत दिवो म्हणल्यार कुडींत केदाळाय जळसो उजवाड आसचे खातीर ही देवान दिल्ली ती आत्मी आमकां पवित्र आत्मो आमचे सवय आसा जाल्यार तो पवित्र आत्मो आमच्या थंय वतूनच आसता. तेल वतूनच आसा. मोगाचें तेल, कुरपेचें तेल, जानव्याचें तेल, पवित्रपणाचें तेल, भगवंतपणाचें तेल, बऱ्यापणाचें तेल, सादेपणाचें तेल, सर तराच्या कितें म्हणटात संपूर्णकायेचें तेल तो पवित्र आत्मा आमच्या थंय वतून कितें करता तुका आनी म्हाका आमकां होरेताक मेळोंक आमकां तयार दवरता. देखून त्या पवित्र आत्म्या देण्या रुपात देव तुका म्हाका आमकां दिवन ताका मेळोंक वय तो आयल्या वेळा ताचे सांगता वचूंक आमकांच तयार करूंक आमकां देण्या रुपार बाप दिवनी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर. जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची